तुम्ही उसाची उतरा अर्थपूर्ण आसंदी 16 नोव्हेंबर 2022 भावार्थची उसारणी। हांव गूण करतेल्या व्यक्ती बरी जियेता म्हूण घोषण करता। म्हज्या भोंवती आसच्या लोकां वयर हांव भावूक जावन आसा। हांव पोडल्यांक उठयतां, मोडलेले पयले आसले स्थिती काडटां आनी निरुत्साहितांक प्रोत्साह दिता। हांव बिरमोतेन आनी दयाळेन भरलां। हांव फकत बेसावांक राखना, बगर देवाचो मोग आनी दया सकणांक दाखोवन तांकां बेसांव जाता। हे म्हजें घोशण जावन आसा, दैवीक भलकेची घोशणा। हांव क्रिस्त थंय अलौकीक जिवीत जियेतां आनी हे जिवीत जावन आसा वैभव, समाधान आनी प्रभुत्वान भरिल्लें। देवाच्या उतराचे राजवटपण आनी पवित्रात्माचो प्रभाव म्हजो आत्मो, मन आनी कुडीचेर आसा। म्हजे थंय देवाचे अमर जिवीत आसा, तशें जाल्ल्यान म्हाका कितेंय बादक करिना। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव ग्रेस्त जावन आसा, हांव सक्तेवंत, हांव मक्कललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगाचो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या अंगणांत वाडिल्ल्या टाळट्या माड्या वरी अभिवृद्ध जालां। हांव ऐन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलीं। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर्व काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हज्या खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोड घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा, म्हज्या आत्म्यांत मोन आसा। म्हजो आत्मो आनी मोन एका कुडीन जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मोनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मोन आयकता, कण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हरयेक संध्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोनाक क्रिस्ताच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदून वसोंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायूंक क्रमांतले वरें भितर रेगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक, पोपिसाक आनी स्वादपिंड वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्त कणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां, संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजे हात आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरे आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांचे ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावूंक फरमयतां आनी खंय वडावळ गरज आसा त्या ग्रंथियांक वडावळ उलयतां। म्हजे दांत, निज्जो, निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत, घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जीवरोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक वरचें साधन सगळें एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताचे हर एक कार्ये जोगते कार्यरुपान हाडतात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सगळें खाण जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याज्य उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांचो वायट समयो सोरो, सिगरेट, ड्रग्स, लेखवर्ते खावचें, तंत्रज्ञान, माध्यम, आळसाय, खोबरो, न्हिदून पडचें ह्या सर्वांक क्रिस्तच्या विधेयपणांत हांव बांदून हाडटां। कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा। देवान रचिल्लें हर एक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान खणान, धुळीन आनी मनजती नेमती जावची खंयची अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान सगळ्या पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मपान वीर्याखंड उत्पादन आनी पुंजवणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचे जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्थे वेळार तांत्याचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणशेर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हज्या कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात
आणि जेजूच्या नावान हांव म्हज्या कुडींत कसले अव्यवस्था आणि अपंगताय ना करता। म्हज्या कुडीच्या हर एक जीवकोशांत उत्पत्ती जावची वीज सकत आणि रासायनिक प्रक्रिया सामरस्य आणि समतोलनांत रावूंक आणि पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञ दिता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीय आणि जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण झाल्यात। अलेलुया, आमेन। देव बाप मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव पूत मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरित मुझो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा। शालोम।